जाली सक्सेसफूल कॅज्यू फेस्टिवल चलता आणि त्याबद्दल सांगात. आयज कॅज्यू फेस्टिवल आयज आमच्या 3 वर्सां जाली हे पेंजीम हे आमच्या बरें हे हांगा चलता. जाल्यार हितून बरे इनिशिएटीव घेता ही आमची दिव्याराणी आसा ती आनी तेका लागून आयज हो प्रोग्राम हांगा घडोवन पावल्लो. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं म्हाका दिसता केन्नाच कोणी व्हडली इनिशिएटीव घेवंक नासली जे आयज आमच्या कॅज्यू जे गोंया सारक्या गांवांत आमच्या कॅज्यू हेका आमचो हे टॅग मेळ्ळो आसा. कित्याक आयज आमच्या वर्ल्डाक आमी ते आमच्या कॅज्यूज हे धाडूंक शकता. तो खूब उमेद दिसता जी अशी इनिशिएटीव घेवन जे आमच्या गोंया सारके धाकटे गांव गोंया हे आमच्या आख्या वर्ल्डाक आमच्या कॅज्यू आमच्या कॅज्यू ड्रिंक कॅज्यू नट्स हे आमच्या गोंया सारक्या आख्या वर्ल्डाक आमी पावयतात. ही बरी उमेदीची गोश्ट आनी जे आयज हांगासर म्हाका दिसता इंडियन्स हांगा खूब येयल्ले आसा. जे इंडियन्स आमच्या आयज हॉलिडेज आसात ते आतां भुरग्यांच्यो तेका लागून आयज म्हाका दिसता इंडियन्स हांगा खूब जाण हांगासर इंडियन्स दिसता आमचे गोंयकारूय दिसतात आनी म्हाका दिसता हे ट्युरिजम आमचो वाडोवपाक लागून हे म्हाका दिसता प्रोग्राम्स करपाची खूब गरज आसा. जे आयज आमच्या इनिशिएटीव घेता BJPचो सरकार जो आयज आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत डायनेमीक आमचो CM आहा असले प्रोग्राम करून तो म्हाका दिसता ट्युरिजमाक खऱ्यांनीच हे ट्युरिजमाचे हे वाडोवपाक ताजो खूब विचार आहा. तो विचार बरो घेता तो आनी तेजी खूब सदांच तेजी हें आसता कितें गोंयान कितें तरी एक डिफरन्स हे करून दाखोवपाचें आनी म्हाका दिसता हेच्या फुडें आमच्या जे चीफ मिनिस्टर व फुडें आमचे सक्सेस जातलो जे हे प्रोग्राम्स अशे घडयता अशे तेणी प्रोग्राम करचे आनी जे आयज आमच्या ट्युरिजमाक आमच्या जितलो वाडोवपाचो कित्याक ट्युरिजम जे आयज कसले प्रोग्राम करीत जाल्यार ट्युरिस्ट आमच्या हांगा येवंक शकता. जे आयज आनी फाल्यां हे 2 दीस हो फेस्टिवल आहा तेन्ना हांव गोंयकारांक सगळ्यांक इतलें सांगूंक सोदता कित्याक तुमी येवचे आनी आमच्या गोंयचे कशें हें फेस्टिवल जाता आनी केल्ले आहा जे आमच्या गोंयच्या सरकारान ते तुमी बी पळोवचे